नयनबाब नमस्कार. नमस्कार सागर बाबू. आता गोवा असेंब्लीचे इलेक्शनाक एक 4-5 म्हयने उरला आनी लोकांच्या मदीं एक तुजे नांवाची चर्चा जाता. सो कितें सांगूंक सोदता? पळय सागर बाब, सांगपाचें म्हणजे आतां इन अ डेमोक्रेसी तुमी जाणा लोकांक जाय पळय तेंच जावंक जाय. अशें न्ही की आपल्याक जाय तशें आमकां करूंक मेळना. कोणूय जावं तो. तेन्ना लोकांची इच्छा कितें आसा तेजो आमी मान दवरचो पडटा. लोकांक जाय तेंच जावंक जाय. आनी तुमी सांगले तशें सगळ्या कोळंगुटीन सद्या म्हाज्या नांवाची चर्चा आसा. पूण ही एकदम बरी गजाल आनी लोकांक अशें दिसता की एक एज अ लॉयल सोल्जर ऑफ काँग्रेस हांवें ही आतां ती इलेक्शनां लडची कशी. तर लोकांक जर सगळ्यांक जाय जाल्यार हांव एक सांगूंक सोदतां की तेजो मान धरून हांव ह्या इलेक्शनाक तयार आसा. हें इलेक्शन लडपाक हांव तयार आसा. तुमी एक बरे पैकी सिंगर, तुमी एक नाट्य कलाकार आहा, एक आर्टिस्ट आहा. सो तुमकां कित्याक दिसता की एक्टीव पॉलिटिक्सान येवपा खातीर? कित्याक आमी तुमकां खुबश्या काँग्रेसीचे फंक्शनाक, काँग्रेसीचे प्रोटेस्टाक पळयलो. सो कित्याक दिसता तुमकां येवपा खातीर? पळय सांगपाचें म्हणजे आमी आमचो परिवार हो पयल्या पासुनूच काँग्रेसीक सपोर्ट करीत येत आसा. आमचे जे वॉर्ड मेंबर आसा आनी आदले सरपंच जे आतां ह्या जगान ना, तो आमचे बोटकार एलेक्स फर्नांडीस, आमी बोटकार म्हणी ताका. तांकां आमचो फूल सपोर्ट आसलो पयलीं पासून. आनी पयलीं पासून आमी काँग्रेसीकूच वावुरताले. तेन्ना प्रश्नच येयना की आनी खंयचे पार्टीक आमी वयतले कशे. पूण एक्टीव पॉलिटिक्सान येवपाचें म्हणजे तेजें कारण जालें ह्याच एक 3-4 वर्सां. तेजें मुख्य कारण म्हणजे ह्या गोंयांत पळय आज जो अत्याचार चालू आसा, जे करप्शन चालू आसा, तें आमी मुखार हाडूंक जाय. लोकांक कळोवंक जाय की गोंयच्या लोकांचेर असो अत्याचार चालू आसा आनी तेजो विरोध खंय तरी जावंक जाय, तेजो आवाज जावंक जाय. म्हणून म्हाका अशें दिसलें की आमी फुडें सरोंक जाय आनी लोकां मदीं वयचें पडटलेंच. आमकां लोकांक जागृत करचें पडटलें. कित्याक प्रमोद सावंताचें जें सरकार आसा तें फूल एंटी गोवन पॉलिसीज घेवन चलत आसा. कितेंच तेणें एक गोंयकारां खातीर अशें म्हणून एक पॉलिसी म्हाका दाखोवची की बाबा ही तुमकां स्पेशल गोंयकारांकूच केल्या, जावं गोंयकारांच्या भल्या खातीर केल्या अशें. सो द पीपल ऑफ गोवा आर फेड अप ऑफ दीस गव्हर्मेंट, BJP गव्हर्मेंट. आनी ताका लागून पळय जी एक अर्ज आसली, एक मनान अशें दिसोंक लागलें, जी अशी आग आसली ती म्हाका समाजा फुडें अशें येवचें पडलें आनी ताका लागून हांव एक्टीव पॉलिटिक्सान पडलो. ओके. सो आतां तुमी म्हणलें की आपूण इंट्रस्टेड आहा काँग्रेस तिकेटीचेर. फाल्यां सपोज तुमकां तिकेट सपोज दिवंक ना काँग्रेसीन, तुमची भुमिका कितें आसतली? तुमी काँग्रेसी पक्षान रावतले काय तुमची आनी कितें एक भुमिका आसतली? पळय कितें आसा न्ही, कॅन्डिडेट हे जर कोणूय आसूं, फाल्यां जर कॅन्डिडेट कोणाक सिलेक्ट केलो आमच्या काँग्रेस पार्टीन जाल्यार म्हाजो तेकाच तेंको आसतलो. हांव काँग्रेस पार्टीन आसा आनी हेच्या फुडें आसतलो. सगळ्यांक अधिकार आसा आपआपलें नांव. पूण कितें शेवटी कितें जावंक जाय तें बरेंच जावंक जाय. अशें काँग्रेस पार्टी हे फावटी निवडून येवंक जाय अशें म्हाका तरी दिसता. आनी त्या उद्देशानूच हांव फुडें सरता, त्या उद्देशानूच आसा. सो म्हाजें मेन एम आसा तें काँग्रेस पार्टी अशें जिखोवंक जाय अशें म्हाका तरी दिसता. सो कोणाकूय तिकेट दिवं आपूण काँग्रेसी वांगडा आसतलो? हय, पूण कितें म्हाका खात्री आहा की म्हाका तिकेट मेळटली कन्सिडरींग ऑल द फॅक्टर्स.
एक जिखपाचें म्हणटा ते खूब फॅक्टर्स आसता. फक्त मनी पावर इज नॉट जस्ट ओन्ली फॅक्टर. ते सगळे फॅक्टर आमच्या पार्टीन कन्सिडर करूंक जाय अशें म्हाका तरी दिसता आनी योग्य तो उमेदवार तेणी लोकां समोर दिवचो. येस, थँक्यू. म्हाका खात्री आहा की म्हाका ते मानतले आनी म्हाका दितले अशें. थँक्यू. थँक्यू.